ते योग्य तरेचे ट्रिटमेंट चालू आसा आनी म्हाका दिसता तांकां सगळ्यांक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवन आमचे डीन आमचो सेक्रेटरी हेल्थ मिस्टर मराळकर राजेश पाटील सुषमा सैनिया फ्रॉम 108 आनी म्हाका दिसता काल रातचे एमर्जन्सी सर्वीस जे कितें आमी करपाक जाय आयज स्टेटच्या माध्यमांतल्यान ती करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. पेशंट जे हांगा आसा तांचेर योग्य तरेचे आयज सेक्रेटरी हेल्थ मिस्टर मराळकर ते पूर्णपणे मॉनिटर करतले आनी टायम टू टायम तेंची मॉनिटर करून योग्य तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल फॉलो करपाक. कितले सिरियस आहा आसा ते म्हाका दिसता ते योग्य कितले जाण 5 लोक आहा जेंचे थोड्यांचे बर्न्स 23% आहा 22% आनी काही लोकांचे मातशे कमी आहा. सिरियस कोण नाही सर आसा सिरियस कोण सगळे गोष्टी जोपर्यंत तो भायर येना लक्ष योग्य तरेन दिवपाक जाय आनी दिवपाचें काम चालू सर, एक बार आप है. हिंदी में रिपीट कर पाएंगे फॉर आवर ऑडियंस क्या हो रहा अभी है? तक 25 बॉडीज़ गोवा मेडिकल कॉलेज में लाए गए. उसमें से 7 पोस्टमार्टम हो चुके हैं. उसमें से 12 बॉडीज आइडेंटिफाई किए गए और इधर बर्न्स में पाँच लोग जिनका ट्रीटमेंट चल रहा है. तो बेस्ट प्रोटोकॉल जो है यूज़ करके आउट ऑफ द हॉस्पिटल. इन्हें कुछ कंपनसेशन देने की बात भी की गई है, अभी मुआवजा देने की बात की गई है. वो मुझे सरकार पता की नहीं, तरफ से अभी आपको कुछ मुख्यमंत्री से बात करना पड़ेगा. सर बॉडी बी त्यांची प्रॉपर किती काय ना ते सरकार ठरले, मुख्यमंत्री योग्य तरेचे डिसिजन घेतले. सेक्रेटरी हेल्थ आम्ही जे कितें हेल्थ डिपार्टमेंटच्या माध्यमातून करपाक जाय ते करपाची जबाबदारी आम्ही घेऊन चेडू ते 28% बर्न आशिल्ले ते अजून आसा न्ही चालू आहा न्ही ट्रिटमेंट. 20 वर्साची 20 इयर्स ओल्ड आनी तिका योग्य तरेची ट्रिटमेंट आमचे असिस्टंट लेक्चर आमचे डॉक्टर्स असिस्टंट लेक्चर सगळे जे कोण डॉक्टर्स जे आसा ते सगळे तेंचेर लक्ष दिवन आसा आनी म्हाका दिसता की ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल योग्य तरेचे फॉलो जाता. आणि कोणी येऊन डायरेक्ट तिंगा डिस्चार्ज दिले येयल्ले म्हणून म्हाका सो ते हय 3% डॉक्टरान सांगला 3% जो बर्नचो पेशंट आसा ताका ऑलरेडी घरा धाडल्या. बाकी 5 लोक हांगा आसा तांकां योग्य तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल गोवा मेडिकल कॉलेज वील डू एवरीथींग इज पॉसिबल. एमर्जन्सी आमचे आसाच काल सगळे एम्ब्युलन्सीस सगळ्यो गोष्टी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. बाकीचे गोष्टी मुख्यमंत्री तुमकां आणि योग्य डेड बॉडी जे हाडिल्ले पळय तिजे हे जाले आयडेंटिफाय जाले. हादसा हुआ है, अभी हम मिल कर आए हैं इंजर्ड से, उनकी आप सिचुएशन देखकर आए हैं, किस हालात में हैं, क्या जानकारी देना चाहेंगे आप? ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल चल रहा है. हाँ. गोवा मेडिकल कॉलेज हमारे डीन हमारे सेक्रेटरी हेल्थ मिस्टर मरालकर मॉनिटर कर रहे हैं. हाँ. और ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल ठीक से चल रहा है. और कितने लोग हैं सर अभी अंदर? 5 लोग अंदर हैं. सबसे यंगेस्ट है 20 साल की एक लड़की है जिसको मोर देन 28% सभी इंडियन हैं? सभी इंडियंस हैं. सब इंडियंस है. सब क्या ये स्टाफ हैं कि जो आए थे गेस्ट हैं क्लब में? 2 स्टाफ है और 3 लोग टूरिस्ट हैं. और इनमें जो गेस्ट हैं इनमें फीमेल्स कितनी हैं सर? एक फीमेल है. एक फीमेल जो यंगेस्ट 20 इयर्स की है. सर डेड बॉडी तुम्ही हाडले ते कितले आहात आयडेंटिफाय झाले? सर आयडेंटिफाय कितले झाले? 25 डेड बॉडीज आहा आनी ते 25 डेड बॉडीजांतले ऑलरेडी 7 पोस्टमॉर्टम जाल्ले आसा. ते योग्य तरेची कारवाई प्रोटोकॉल जे फॉलो करपाक जाय ते फॉलो करून आमचे सेक्रेटरी हेल्थ मिस्टर मराळकर सगळे मॉनिटर करता. डीन मॉनिटर करता. MS मॉनिटर करता. डॉक्टर्स आहा. आणि मुख्य म्हणजे कितें असें आयडेंटिफिकेशन बी पॅरली जावंक जाय. आतां पर्यंत 12 बॉडीज आयडेंटिफाय जाल्या आनी जे कितें प्रोटोकॉल वायज करपाक जाय हेल्थ डिपार्टमेंट करतली आनी जे कितें गोष्टी जाग्यार घालपाक जाय ते चालूच आसा. आनी हांगा बी ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल योग्य तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल मॉनिटर आमचे सेक्रेटरी हेल्थ मिस्टर मराळकरच्या ओवरऑल मॉनिटरिंगा सकयल सगळे रिपोर्टिंग सेक्रेटरी हेल्थाक जातले ते मागीर फुडें मुख्यमंत्री करतले. एकूच फॅमिलीचे 3 जाण म्हणून आसा म्हणून अशें आमकां दिसता. म्हाका खबर ना. हांव पेशंट वायज पळोवपाक गेल्लो. हांव पदीं बी आयिल्लो परत आयला इतलेच खातीर की आमकां लक्ष दवरूंक जाय की सगळे गोष्टी वेवस्थीत फुडें वचूंक जाय.